नमस्कार. एक तुमका मजेदार जोक सांगता. झेडपी इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. खुबश्या लोकांक झेडपीचें इलेक्शन म्हटल्यार कितें तें खबर ना. झेडपीचें काम कितें, झेडपी मेंबराचें काम कितें हें लोकांक खबर ना. तेज्या भायर गोंयांत अशें पळयलां जाता, की खुबश्या जाणांक जे झेडपी इलेक्शनाक रावला तेंकांच खबर ना की आपलें काम कितें तें. आनी हेज्या भायर आनी एक जोक आसा. तो म्हणजे की जे लोक वोट मारपाक वयतले, ते झेडपी मेंबराक वोट मारपाक वयचे ना. आपलो काका, मामा रावला असो कोण तरी म्हणून ताका वोट मारपाक वयतले. आनी जातले हाजो रिजल्ट कितें खबर आसा? जेंका खबर ना पळय एक्चुअली झेडपी मेंबराचें काम कितें तेच निवडून येतले. आनी जे लोकांनी वोट मारला पळय काका मामांक तेच लोक गाळयो घालतले की हो मनीस आमचो काम करना म्हणून. सो हितूंतल्यान चूक कोणाची आसा? हितून लॉजीक कितें आसा? किंवा हे कितें चल्लां? असो दोळ्या मुखार प्रश्न येता. जर तुमकां खबर आसा की झेडपी मेंबराचें काम कितें तें, जाल्यार कमेंट करून सांगचें. किंवा आपलो कोण झेडपी मेंबर रावला ताका तरी विचारचें की बाबा तुका तरी खबर आसा निदान की झेडपी मेंबराचें काम कितें तें? ताची चवकशी करा आनी त्या मनशाक पर्टिक्युलर निवडून हाडा.